What are you all doing? Whose pressure? अरे ते चली मेली आपल्या तुम्ही अशाच कोणाकय सोडटले अशी केसी जायत होती कुत्र्या कशी मारता मरे कुत्र्याक ते जिथे मारलो ताका देखून तुम्ही FIR चे कुत्र्याचे नाव ना तू म्हाका सांग why that Sophie that dog who has been killed by this man on the spot why that is not included in the FIR? He was there on the spot. You talk to PI, पंचनामा madam. I'm केस का requesting केला you, नाही. madam. You talk to PI. No, दामोदर बाब नाका जायना का हांव जाणा पण मॅडम हांव जेन्ना तुजे कडेन उलयता हांगा शंबरांनी लोक आयला एटलीस्ट हॅव द कटसी नो आमकां मातशी साव हेनी हरी हेनी तूं सावंड नॉट टेलिंग मी पीआय कडे उलय यू आर इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर तुझे नाव आसा कंप्लेनीचेर मॅडम कोणाचें नाव आसा पत्राव हे पळय वो कोण हो दामोदर मायकर साल ऑफ गणपत मायकर कोण वो पीआय तूं आतां शंबरांनी लोक This why they are crying, man? Why these youth cousins, sisters are crying? And hey, madam sang. Kide? CM, how tuka sangta Pramod Sawant. This is nothing politics. This is about justice. If this Ullas Naik is been sent like this, I have heard there are some people involved, and they are talking. It seems you are not bothered about any sanstha. He belongs to some club. It seems. त्या क्लबातलो लोक फोन मारून सांगता काही तो बरो मनीस रे आमचो फ्रेंड सगळे आसता बरे आयज तोय बरो आयज तेय बरे हांवूय बरें पूण समज म्हज्या हातींतल्यान कितें गुन्यांव जाला हांवें कितें रॉंग केलां हांवें जबाबदारी घेवपाक जाय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आतां फाल्यां ती चली समज गेली म्हणून 12 दीस करतले लोक काय ना आतां समज ते तशेंच कॅपे जावन घरा आयले मागीर कितें सो आय वॉन्ट उल्हास नायक केस चालू आसतली रॅश एंड नेग्लिजन्स केल्यार तुवें बेल दिला तुवें कंपेन्सेशन कितें म्हणटा तें दिवपाक जाय गेले लिव्हर फेल झाल्या मल्टिपल इंजुरीज ऑर्गन फेलियर Can you talk to PI? I'm ready to talk to the PI from 5 o'clock. I'm here. Committee का गेला but you are looking into this case name Yeah, as per instruction of the PI only. So you are you the investigation officer? Yes, I'm looking. Yes. So मागे एक सांगो आयो if you are looking into matter PI is later Vaibhav I'll talk to him later. तुम्ही म्हाका सांगा फ्रायडे मॅटर जाल्ली आनी आयज ट्यूजडे इतले दीस ताका अरेस्ट करपाक कित्याक जावना द डॉग इज डायड ऑन द स्पॉट अनमॅरीड गर्ल ते हो भाव ताजो अजय ह्यो गीता तुजें नांव सांगो रेखा तांची बरी बॅटलिंग इन GMC डायिंग Please come. Request. No, please, Arina. No, I start this going. You didn't like I'm down. You talk to PI, no? I will talk, but you are the investigation officer, Padra. What are you all doing? Whose pressure? अरे ते चली मेली आपल्या तुम्ही अशाच कोणाकय सोडटले अशी केसी जायत होती कुत्र्या कशी मारता मरे कुत्र्याक ते जिथे मारलो ताका देखून तुम्ही FIR चे कुत्र्याचे नाव ना तू म्हाका सांग why that Sophie that dog who has been killed by this man on the spot why that is not included in the FIR? He was there on the spot. You talk to PI, पंचनामा madam. I'm केस का केला requesting you, नाही. madam. You talk to PI. No, दामोदर बाब नाका जायना का हांव जाणा पण मॅडम हांव जेन्ना तुजे कडेन उलयता हांगा शंबरांनी लोक आयला एटलीस्ट हॅव द कटसी नो आमकां मातशी साव हेनी हरी हेनी तूं सावंड नॉट टेलिंग मी पीआय कडे उलय यू आर इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर तुजें नाव आसा कंप्लेनीचेर मॅडम कोणाचें नाव आसा पत्राव हे पळय वो कोण हो दामोदर मायकर साल ऑफ गणपत मायकर कोण वो पीआय तूं 46 years old who is doing when you are there when you have given the matter tell me why you failed that girl she is today who's battling अरे तेजे काबार doctors are saying critical काबार life ना मरपा What लागला wrong I have done, madam? what wrong you have done that this girl will tell later the brother will tell later पण एक शिस्त असतानी हँडल करपाक शिस्त असतानी What wrong I have done? पंचनामा रॉंग केला तुम्ही रिपोर्ट पंचनामा रॉंग केला जेव्हा तू पंचनामा केलोलो तेदो ना तू थिंग आल्लोलो हाजीर बट तुवें कित केलें तुवें सुणे हेगेले मॅटर बरयले एक्सिडेंट जाला ते मॅटर तुका खबर आहा सुणो मेला तुवें सगळे टेप बेप घेवन तुवें सगळे केले रेडी बट तुवें कित केला तुवें सुण्याक चोयला तुवें चोयन म्हणलें आपूण चोवू ना म्हणून चालल्यार तू म्हणटा की आपण सुण्याक पळोवना इन्व्हेस्टिगेशन बरें सुण्याचेर राव सुणे काडले आमी आनी व्हेले हितूत व्हेले बेटाक व्हेले थंय वता म्हणल्यार सुणे डेड म्हूण सांगलें सुण्याची परिस्थिती काबार डॅमेज ताका सारकें एक्सिडेंटल केस म्हणून एक्सिडेंटल डेथ म्हणून सुण्याचो रिपोर्ट आयला एडवोकेट सबरीन इज हियर विथ मी टुमॉरो शी इज पुटिंग द मॅटर इन वेरी ऑफ DSPCA हां DSPCA खंय तें डोमेस्टीक प्रिव्हेन्शन ऑफ क्रुएल्टी टू एनिमल्स थंय साकून उल्हासाक केस घेवपा पडटली पूण हो उल्हास नायक इतलो पावरफूल जाला चिकालीचो तुम्ही ताजे टेस्ट केल्ली
तो केलं, केलं, केला. केलं. verbally आम्ही ऐकला केलं. पुलिसांक सांगला तो टायट आशिल्लो म्हणून तो कितले स्पीडी राहिला जाणा तू अरे इंटरसेक्शन रोड मरे तो जाऊ उलयन हांव फुड्यान बसला न्हू इतली कितें जाता म्हणल्यार तू ते चलेक पळय हांव ते चलेक कोण आयला हांव वचून येयलो मॅडम आयसीयूत हांवें पळयला हांव वचून कोण हांव वचून तुझी येयलो परिस्थिती पळय तू हसून उलयता म्हणजे हांव वचून आणि म्हाका येयलो रडपा येवपा लागला. अरे ताजी लिव्हर पळय लिव्हर हांगा आसता मरे लिव्हर Yes, madam. लिव्हर म्हाका खबर आहा. लिव्हर आयला सकयल madam, हाडटात, madam. दोन्ही किडनी फेल हांव जाल्या सगळं करून ताजे येयलो. पायाचे 4 फुडके जाल्यात ताजे ब्रेन डॅमेज जाला क्लॉथ जाला सिटी स्कॅन करपाक मेळना डॉक्टर्स आर सेइंग 99% शी इज लायक अ कॅबेज देयर शी इज डाइंग शी स्टेड अनमॅरिड टू लुक आफ्टर दिस 3 ब्रदर्स एंड सिस्टर्स 4 ब्रदर्स दोग जाण भाव दोग जाण भयणो माय पॅन्क्रियाटिक कॅन्सर जाली म्हणून मेली म्हणून लायफ सॅक्रिफायस केले हेणी येवन रडपाचें हेणी येवन रडपाचें पळय हे धाकले रडटा ताजी आवय मरे ती खरी आवय पॅन्क्रियाटिक कॅन्सर जावन मरू ताजी आवय मरे and we have to come in the police station with the family when the victim is dying there have heart दामोदर बाप मॅडम हांवें कितें लॉ एंड केलें ऑर्डर फेल जाला तुमचो 4 दीस कित्याक लागले आनी आयज तुमी ताका सुसेगाद हाडून बसयतात एक पुलिसांचेच भायर पडला मरे त्या दिसा अजय शिरोडकरान त्या भुरग्यांक भायर व्हरता म्हण सांगलें ताजी बायल ती पियाय ताका तरी ती आपले इन्फ्लुएन्स यूज करता खंय ते पणजे पुलीस स्टेशन हेजी बायल रुपा नायक खंय कोण मॅडम, ही खंय मॅडम, आटयोत आसा ही आटयोत आसा ती घोवा बरोबर आयक आयल्या तरी Did they have the courtesy to go and see their sister? They didn't even go to see the patient. Wait, They madam. didn't even go to help. Madam, You I know have how to go. much surgeries are going on, ICU treatment. राग येवपाना राग तूं मरता आनी आपले घोवाचे बेल करपा आयल्या हांगा आनी तुमी सेक्शन कितें लायल्या हांगा कितें लायल्या तुमी सेक्शन 281 125 बी ऑफ BNS व्हॉट इज दॅट बेलेबल दिता तुमी रॅश एंड नेग्लिजन्स हे मर्डर मर्डर आय टर्म इट एज अ मर्डर शी इज बिकम अ कॅबेज ओ लोक आतां हांव आड घालता हांव बसता पियाय का पळय हांव पुलीस स्टेशनार भायर बसता चल म्हाजें तुजे कडेन उलोवपाचें जालें कम Pratima, I used to Moscow police station आयला कितें इशू आहा आनी वॉट इज दीस प्रोटेस्ट रिगार्डींग It's such a shame, you know, that we had to come here, march towards the Vasco police station. If I'm not mistaken, the PI is Vaibhav Bhav. हांगा PI आसा खंय वैभव भाव आय डोंट नो मिटिंगाक गेला खंय खंयचे प्रोटेस्ट जावं खंयचे ग्रिवियन्स घेवन गेल्यार आख्खे गोंयभर आमकां हेंच आयकूं येता की पुलीस खंय तरी मिटिंगाक गेला खंयचोय रँकाक आसूं आतां दुसरो म्हणटा तो आमी मेळ्ळो कोण मेळ्ळो हांव म्हाका जाय आशिल्लो तोच मनीस मेळ्ळो आनी तो म्हणटा तो दामोदर मायेकर son of Ganpat Maikar, who 46 years old, who is a constable here. Now this is regarding one case. आमची भयण ताजें नांव जावन आसा राणी बीन ताजो व्हडलो भाव अजय ताजी धाकली भयण रेखा आनी ताजी दुसरी भयण गीता आतां ही बायल राणी I cannot call her a lady, I can say a girl, yeah, because she's unmarried. अंकवार चली ती 35 yearsची पयर आपल्या पेट डॉग म्हणून सोफी म्हणून ताजे कुत्रे आशिल्लें आनी रावताली चिकाली दे सेम चिकाली सो एवरी इवनिंग यू नो वी हॅव टू टेक आर डॉग्स फॉर अ स्टोर यू नो भोंवपाक म्हणून तिणें खंय सुण्याक भायर काडलें आनी ती आपल्या रस्त्यार वताली रस्त्यार वतसना खंय ती खंय आपले सायडीन वताली सगळे मर्यादा सांबाळून सगळे रस्त्याचे ट्रॅफिक रूल्स बीन सांबाळून आनी ते इंटरसेक्शन आसा न्ही खंय ते ICICI बँका कडेन ते खंय सायडीन रावले एंड शी वॉज वेटिंग विथ द डॉग टू क्रॉस फ्रॉम नो वेर इट्स इन समबडी कम्स रॅश ड्रायव्हिंग सारको रॅम आयलो इतलो ओवर स्पिडींग that he God knows whether he was flying or God knows whether he thought that he was flying a jet and he was in the space or something. आयलो असले रॅम्प मारले खंय की ते खंय कुत्र्याक घेवन आशिल्ली हेंची भयण राणी ही वॉज विथ द डॉग ही वेंट ऑन द डॉग एंड ऑन राणी विदाउट हॅविंग एनी मर्सी फटाक करून that the dog fully damaged brain damage जावन dog Sophie died on the spot. Their pet died on the spot. Secondly, go to see हांची भयण राणी कावार सारकेंच इतलें हें जालें खंय दॅट पीपल सॉ वॉट इज हॅपनिंग म्हणून द डॉग इज लायंग देर ब्लड इन द पूल ऑफ ब्लड दीस लेडी इज फ्लॅपिंग हर सेल्फ इट्स लायक शी इज ऑलमोस्ट गॉन पीपल सॉ इट सिम्स बट गो टू सी दीस फेलो इट सिम्स उल्हास नायक हाचें नांव हो गाडी चलयतालो हो चिकाळीचो सांगपाळाचोच खंय कोण तो उल्हास नायक तो कळपाक जाय उल्हास नायक खंय असले हांकां मारले आनी मुखार गेले खंय आनी 2 टॅक्सी एक अर्टिगा गाडीक मारले खंय आनी दुसरे म्हणटा टॅक्सीक मारले खंय आमचे कडेन विटनसी आसा ते सगळे आसा रॅश ड्रायव्हिंग जाता म्हूण लोक सगळो एकठांय जालो खंय ते HDFC कडेन खंय तरी तर लोक एकठांय जालो आनी खंय तरी एक चाय दुकान है ना कॅफे इज दे कॅफे सो दॅट वन ऑफ द गर्ल हू इज वर्किंग ऑर बॉय वर्किंग नोज हिम
called up and said, it seems, Ari, Rani, your sister is dying here. There's a bad accident and it looks like your dog is dead. He's died. He rushed to the place itself. People didn't wait for ambulance and all. एका दोन लोकांनी हापायलो लोकांनी कित्याक धांवून वतालो मारला ते मारल्या accident. Okay, we understand. It is not deliberately done. We don't have anything against them personally. Accidents happen, but then where is humanity gone? You are killing them, then you are really running from the spot and then going further and trying to throw another two people. तू खंयचो रे, तू कोण रे, कोणाच्या इन्फ्लुएन्साचेर नासता रे. आनी मागीर खंय हेज्या भयणीक व्हेलें, चिकाली हॉस्पिटलान व्हेल्यार कळलें खंय क्रिटिकल हेजें आनी कांय जावपाना उरपाना म्हूण सांगलें आनी GMCत शिफ्ट केलें. आतां तुमकां एक सांगता, कित्याक वायट दिसता. त्या दिसा फकाणां करतलीं, हें कित्याक उसडटा, हेजें कित्याक म्हजें रगत शिजता म्हणून सांगूं येयलां दामोदराक. तो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आसा रावन हांसून उलयता. हांवें तुका काळीज ना, तुका बायल भुरगीं ना रे, हें कितें चल्लां तुमचें. अरे तेका खंय जेकाली व्हेलें तेन्ना इमिजिएटली व्हर म्हणलें खंय GMCत व्हेल्यार ती बाबडे राणी जायस हू इज बॅटलिंग नो फॉर लायफ आमची व्हडली भयण. हो भाव आनी एक भाव भायर आसता. ही भयण धाकली, ही भयण हे पळय रेखा, गीता, अजय. इट सिम्स वेन दी वर व्हेरी स्मॉल देयर मदर शी वॉज बॅटलिंग विथ पॅनक्रेटिक कॅन्सर, रायट. ताच्या आवय खंय कॅन्सर जालें आनी आनी जबाबदारी त्या व्हडले भयणीचेर पडली, हेचे व्हडले भयणीचेर राणीचेर. हांकां कोण पळयतलो, आवय मरून गेली रोखडेच 2 वर्सां. बापाय खंय कार्डियक अटॅक येवन तो मरून गेलो. सो शी सॅक्रिफायस्ड अ लायफ फॉर ऑल दीस 4 सिबलिंग्स. डोंट क्राय. 4 सिबलिंग्स शी बॅटल्ड अ लायफ, सॅक्रिफायस्ड अ लायफ. सगळें आपलें कितें आसा तें खंय भुरग्यांक न्ही हांकां पळोवपाक घायलें, हांकांय पोटाक लायलें, कामाक लायलें. एंड शी स्टेड अनमॅरीड जस्ट टू टेक केअर ऑफ दीस 4. एंड टुडे यू नो वॉट, वेन वी वेंट टू द हॉस्पिटल, वॉट वी कम टू नो, द गर्ल इज इन द ICU. ताजें कांयच प्लेसीन ना. ताजें ब्रेन डॅमेज जाला, ब्रेन क्लॉट जालो आसा, ब्रेन डॅमेज जाला, स्कॅल्प ताजें डॅमेज जाल्लें आसा, ताजी छाती, रिब्स ताजो पिडो जाल्लो आसा, लिवर आसता. जस्ट इमॅजीन मल्टिपल ऑर्गन फेलियर जाल्ले त्या भुरग्याक. जो लिवर आसता पळय हांगा, तो लिवर खंय हांगा येयला रिब्सां कडेन वयर. आनी तो लिवर खंय सर्जरी करपाक पूण सकयल हाडपाक गेल्यार खंय दोनूय किडनी त्या चलयेच्यो फेल जाल्या. बोथ द किडनीज आर गॉन, ऑर्गन फेलियर. वॉट यू एक्सपेक्ट हर टू लीव नाव. सेकंडली ताजो खंय टॉर्सो गेला, ताजे खंय पांयाचे खंय हाडां 3-3 कुडके जाले. ताजें कांयच ना लायफान. आनी वर्स म्हणटा ते रडटा, बोव मारून रडटा, ताजें जायना. ताजें डिसलोकेशन जाल्लें आसा, खंय दोनी हिप्स डिसलोकेट जाल्या. ताजें खंय जॉ देखून डिसमेंटल जाला. जॉ डिसमेंटल जाला म्हणून खंय आतां ते बोब जाता, ताजें जायना म्हणून खंय ताजें वोट, ताजें टांग आनी जॉ खंय शिवला. जस्ट इमॅजीन वॉट वॉज अ मिस्टेक, what she had done, what crime she had done, and the bloody person who has committed a crime is nicely coming with his wife. I don't know what's wrong with police. I don't know police department की झाला. That day which matter I took, अजय शिरोडकर लाखांनी पैसे घेऊन लोकांक भायर धाडटा म्हणून ताजी बायल खंय मिसयूज करता म्हणून पणजे पुलीस स्टेशनाक रिमा नायक म्हणून सांगलें. ते गोवाक एक सपोर्ट करता. हांगा हांवें आयकपाक येता, here they told me that this one's wife is, it seems, in the RTO, right? RTO office, what's her name? Rupa Naik. Rupa Naik. Family is telling Rupa Naik खंय. And she is sitting with her husband here, it seems. म्हाका सांग, फ्रायडे एक्सिडेंट जालो 7:45. फ्रायडे, सॅटर्डे, संडे, मंडे, ट्यूसडे, 5 days you could not get that. You could not arrest that Ullas Naik. Loopholes, man, already. हे कितें FIR घातल्या आनी 281 सेक्शन लायला BNSSचो. 125 ऑफ इंटू ब्रॅकेट B कितें बेलेबल सेक्शन. बेल मेळटली आयज की आपयलो ताका VIP असो बसयलो. अरेस्ट करता म्हणून आमकां उतर दिलें. आमी पासेंस काडलें. ही म्हाका 3 दीस लागिल्ली फाटल्यान. एडवोकेट सबरीन ऑल्सो रिक्वेस्ट. यू कुड नॉट अरेस्ट दॅट उल्हास नायक. लूपहोल्स, मॅन, ऑलरेडी. हे कितें FIR घातल्या आनी 281 सेक्शन लायला BNSSचो. 125 ऑफ इंटू ब्रॅकेट B कितें बेलेबल सेक्शन. बेल मेळटली आयज की आपयलो ताका VIP असो बसयलो. अरेस्ट करता म्हणून आमकां उतर दिलें. आमी पासेंस काडलें. ही म्हाका 3 दीस लागिल्ली फाटल्यान. एडवोकेट सबरीन ऑल्सो रिक्वेस्टेड मी. Arif from Cafe called me, by Muskan called me, brother, family were after me. I said, wait, if today they are not arresting, we are coming, because 4-5 days कशें दवरपाक शकता. हांकां काणयो सांगता खंय he is cooperating, he is coming. He did not have courtesy, nor his wife had courtesy to come and visit in the ICU or GMC. Did she meet you all? You are a family, sisters, रक्ताची भावनी. Did she? They didn't even come. अरे compensation, this medical treatment सगळं तांचे कडेन खंय आसा रे पयशे. They are only going for jobs. They don't have government jobs. Huh? Why this the? Is compensation na, काय ना.
Now I told him I am not leaving the police station till the PI comes and meets me. Till Vaibhav comes, I want to know कोणाचो फावर लायला रे, कोणाच्या फावरान नाचता रे, तुमकां बायल भयण्यो नात रे, हां मुनीसपण ना रे तुमकां, खंय गेले रे मुनीसपण, खंय गेले रे गोंयकारपण, कित्याक रे हें, कित्याक डिस्क्रिमिनेशन रे, हे म्हाजे वोटर रे, म्हजे वोटर न्ही मरे, तुमी खंय चिकाली मुगो, कोण लागता तुमकां, कोण तुमचो आमदार, हुज द MLA? Daji Salkar, or who Moin Gudino, or who I don't know, they should have been here, or Anton was, I don't know who's your this thing. Representative should have been here with them, supporting them. Let Pratima had to come from Navelin. I am waiting for the Vaibhav, the PI. Without taking the assurance, I am not gonna go, and I want to know why even the dog. I want to know where are the animal lovers gone. Now I am from this. या माध्यमांतल्यान सांगता. I think RDXान न्यूज तुका हाडिल्ली. That dog died on the spot. Yes. Where are the animal lovers? I want the animal lovers to come. We are filing a case tomorrow. We are filing a case in the domestic. DSPC. Please come here, advocate. So She is my lawyer. She is So we advocate did Sabri. filing, She will yeah. tell you all. So actually, I'll just tell you the connect between me and the family. Dog It's also. just my pup, which I had given this kind family to adopt, and they really, with a good, big, kind heart, they had really taken care of that dog, which they named Sophie. Unfortunately, she passed away in the accident, and the immediate when he told me, I went to the hospital to visit Yes. them, and trust me, her state is very, very bad. She's very critical. I have seen what Pratima has told, each and every detail, her liver, her kidney, her blood clot, and today the latest update is she's having multiple blood clots in her brain. And the CT scan is also not possible because she's just undergone, I think, a big open surgery. So I'm saying she should get justice. She should get justice. I mean, it's a humanity, what we just ask for, humanity. And I think we should follow rules, even if you have not followed rules, but there is something called as sympathize with the family, come Some to see them. responsibility. Some responsibility is there, it's not there. Okay, coming to the point when it comes to the DSPCA, yes, we are filing a complaint with the prevention of animal cruelty, and they will follow their protocol as per their rules very shortly. Your sister will go. Younger sister, tell him. At least he should have some courtesy, to come and ask how is she. Because we have seen her struggling, we have seen her scream, the way she was screaming. They didn't even have any courtesy to come and see what she was going through. You like her? Or you like her? Short. Brother, help. Nobody from the culprit's family has approached us till now to check how my sister is doing. Yesterday and today also, the culprit's wife was here and she did not make any effort to ask how she is doing or anything like that. Nobody came to the hospital, and the culprit was not arrested since Friday. Today he just came to get the bail, nothing else was done. And yesterday I came to the police station to inquire about what the progress about this accident, and also see what if the report is filed or not. I spoke to Constable Damodar, and he told me to write an application and I will get the report copy. So when he presented the report copy, I saw that there was no mention of my dog, and I asked him why it was not mentioned. He just got angry and started scolding at me. He asked me, don't talk too much, and then he directly asked me, in whose support are you speaking? So I do not understand what he meant by that, in whose support you are speaking. I came justice. The whole family is suffering. My sister is battling for life. That we have not eaten and slept properly for the last 3-4 days. And the Constable Damodar is scolding me, and then I asked him, I cannot accept this complaint. Then he is like, you go away, just go away, you don't know anything. And then I asked him, either give me my application back or give me the copy. He said, I am not giving you anything, you go away. Then he kept on stressing that in whose support you are speaking. I do not know what he meant by that. Do I need to have some support to seek her justice? My sister is suffering. She is in extremely bad condition. See, here we are basically saying one thing. First and foremost, why is police there? Law and order लागून आसता. But I think law and order only has collapsed. Secondly, म्हणटा ते पुलिसाची कितें आसता, एक भाव ताजी भयण थंय 99% काबार जाल्ली आसा, सगळे पार्ट्स डॅमेज जाल्ले आसा, ताज्यो भयण्यो तुज्या दारांत येवन बसता, हॉस्पिटलांत आसपाचे सुवातेर हांगा येवन तांचो टायम वेस्ट जावपाक लागला. आनी यू आर नॉट बींग सिम्पथायझींग ना, कांय ना, उलट तांकां सुबेज उलयता, कोणाचो पावराचेर उलयता. अरे तुजी भयण मरताली जाल्यार दामोदर, तूं
तूं असो तुजे कडेन कोणें उलयलें जाल्यार तुका बरें दिसपाचें म्हाका दिसता तुजी बोल्सां बरिल्लीं आसा म्हणून तूं म्हजे कडेन हांसून उलयता शंबरांनी लोक आसा आतां शंबरांनी लोक दीस वाय दे आर क्रायंग मॅन वाय दीस यूथ कजन सिस्टर्स आर क्रायंग आनी मॅडम सांग कितें सीएम हांव तुका सांगता प्रमोद सावंत दीस इज नथींग पॉलिटिक्स दीस इज अबाउट जस्टीस इफ दीस उल्हास नायक हॉस्पिटलांत आसपाचे सुवातेर हांगा येवन तांचो टायम वेस्ट जावपाक लागला आनी यू आर नॉट बींग सिम्पथायझींग ना कांय ना उलयन तांकां सुबेज उलयता कोणाचो पावराचेर उलयता अरे तुजी भयण मरताली जाल्यार दामोदर तूं असो तुजे कडेन कोणें उलयलें जाल्यार तुका बरें दिसपाचें म्हाका दिसता तुजी बोल्सां बरिल्लीं आसा म्हणून तूं म्हजे कडेन हांसून उलयता शंबरांनी लोक आसा आतां शंबरांनी लोक दीस वाय दे आर क्रायंग मॅन वाय दीस यूथ कजन सिस्टर्स आर क्रायंग आनी मॅडम सांग कितें सीएम हांव तुका सांगता प्रमोद सावंत This is nothing politics. This is about justice. If this Ullas Naik is been sent like this, I have heard there are some people involved and they are talking, it seems. You are not bothered about any sanstha. He belongs to some club, it seems. त्या क्लबातलो लोक फोन मारून सांगता काही तो बरो मनीस रे आमचो फ्रेंड सगळे आसता बरे आयज तोय बरो आयज तेय बरें हांवूय बरें पूण समज म्हज्या हातींतल्यान कितें गुन्यांव जाला हांवें कितें रॉंग केलां हांवें जबाबदारी घेवपाक जाय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आतां फाल्यां ती चली समज गेली म्हणून 12 दीस करतले अशे लोक तेन्ना आतां समज ते तशेंच कॅबेज जावन घरा आयले मागीर कितें सो आय वॉन्ट उल्हास नायक केस चालू आसतली रॅशन नेग्लिजन्स केल्यार तुवें बेल दिला तुवें कंपेन्सेशन कितें म्हणटा तें दिवपाक जाय यू हॅव आय एम मेकिंग अ पॉयंट दॅट ही हॅज टू सी दॅट ही हॅज टू क्लियर द बिल्स बिकॉज लायफ गॉन लायफ नॉट टेकन बॅक शी इज अ कॅबेज नाव वील नॉट गेट अ बॅक नॉर्मल लायफ इज गॉन यू हॅव डॅमेज सो ते शिराब आनी कित्याक घेता कितें तरी कर आमकां वी आर ओनली अवेटिंग फॉर जस्टीस eldest sister, you would like to say something? On 23rd May at around 7:40 p.m., my sister was on walk with her dog. One speeding car came and dashed her badly, in which the dog died on the spot, and she is critically injured. Her both legs, both her hands, internal organs are damaged, and she is battling for life in GMC. I request CM and our police to take this issue, to take this case seriously and give us justice as soon as possible. आयज सकाळीं हांव अजयाक रानीगे भावाक घेवन हांव पुलीस स्टेशनान येयलें कंप्लेन रेजिस्टर करपाक कित्याक कंप्लेन रेजिस्टर करून आसलेली सो हांव जेन्ना ताका घेवन येयलें आनी हांव PI कडेन उलयतालें आनी PI वैभव नायक आय वॉज टॉकिंग टू PI वैभव नायक आनी मागीर तेजे उपरांत दामोदर उलोवपाक लागलो कॉन्स्टेबल PC मुकोडे उलयता आसतना म्हाका पुलीस स्टेशना भायल्यान रावून हांवें तें कडेन कांय सांगूं ना कांय म्हणूंक ना कांय नासतना म्हाका बोटां दाखोवन उलयता जी ताका उलोवपाची रीत ना हांव मागता की ते चेडवाक जस्टीस मेळपा आनी पुलिसांक जी रीत ना ती रीत धरून उलोवपाक एक चेडू मनशा मुखार कितकोन उलोवपाक जाय तें एंड इट इज व्हेरी नेसेसरी वेन यू आर टॉकिंग टू अ वुमन टॉक विथ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट ओके दॅट्स ऑल एंड आय एम आस्किंग एवरी वन CM प्रमोद सावंत एवरीबडी टू गिव जस्टीस फॉर रानी बील Till I get an assurance from the police, Vasco police, till I get an assurance, we are not gonna, आमी हांगाचे हालपाना पावस कितलोय पडूं आमी आसा हांगा हंड्रेड्स एंड मोर आनी येवपाल्या तांचे यूथ तांचे फॅमिली येवपाल्या वी वील नॉट गिव अप टील वी गेट अश्युरन्स वॉट दीस फॅमिली वॉट सपोर्ट सिस्टम दे आर गोना गिव काय म्हणून दॅट्स इट थँक्यू